Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. एसजीपीडीएचे wholesale नुस्त्या मार्केट आतां सकाळीं 6 ते 10 आनी सांजे 4 ते 6 मेरेन उक्तें. गर्दी जावची न्ही म्हूण गाडयांक पास सिस्टमूय केला. गव्हर्मेंट रुल्स प्रमाणे आमच्यान ती 5 ओ क्लॉक ओपन करपाक जायना, ती 6 ओ क्लॉक करूंक पडटा. आनी आमी आमगे प्लॅन करून दिला आयज. आमी एसजीपीडीएन आनी सेपरेट प्लॅन केला आनी ह्या प्लॅनाचे आमी ओन्ली 25 वेहिकल्स भितर घेवपाक गेले पर आवर. 25 पयलीं घेवपाच्यो, सेकेंड our तेंगे काबार जाल्यो वो ते खंयचे भायर सताय तितल्यो आनी भितर घेवपाच्यो गेल्यो, पूण 25 एक्झीट जावपा जायनाय, तेज्या मायज भितर घेवपा जायनाय. एक सायड ही होलसेल आमकां आमी भितर सरता आसतना लेफ्ट सायडी तांकां प्लेसीस दवरलो आहा आनी रायट सायडी आमी आमगेले गोंयचे लोकल फिशरमॅन आहाय, रांपोणकार, बोट ओनर्स, तांकां दवरलो आहा. ती सद्या आतां अप टू ऑगस्ट देखून ओपन जायना, कित्याक तेणें डिसिजन घेयलो आहा, कोविडा लागून ऑगस्ट 1 ट्रॉलर चालू जावपा आहले, ते चालू कोन्नाय, ते सप्टेंबराक स्टार्ट करपाक जाय. इवनिंगूय मार्केट ओपन करपाक. पयले मॉर्निंग 9 म्हणल्यार मार्केट बंद जातालें आनी हांकां त्रास जाताले. रांपोणकारां चडशे तेंगे पोन्याल खंयच्या वगत येताय रांपोणी आनी तांकां मागीर ते प्रॉब्लेम जाताले. आतां आमी डिसायड केलां सांजचें 4 टू 6 मार्केट ओपन दवरपाक. हे जायते भायले पयस नुस्तें व्हरों येताय होलसेल, तांकां लागून चड करून केलां. आनी हें केलें म्हणटकीर म्हाका दिसता मॉर्निंग आमगेलो क्रावड जायतो उणें जातलो. रेल्वेच्या डबल ट्रॅकाक आम आदमी पार्टीचो विरोध. आज डेप्युटी कलेक्टराक ऑब्जेक्शन दिलें की डबल ट्रॅकिंग आमकां नाका आनी तें ऑर्डर ताची कॅन्सल करपाची. लँड एक्विजिशन आमी डिसायड केलां आमच्या पार्टेन, आम आदमी पार्टी, की आमकां गोंयांत कोळसो नाका. त्या खातीर आमकां हेंय नाका, कित्याक डबल ट्रॅकिंग केलें तें परत फॉरेस्टान वतलें. मोलें फूल वायल्ड लायफ आमची सँच्युरी आहा ती पेड्डेर जातली. सो आमकां हें कांयच नाका. दुसरें कित्याक नाका, मेन रिजन म्हणल्यार आमचें सगळें घाण जातलें आनी दुसरें म्हणल्यार पुलमाचें दुयेंस, लंग डिजिजीस इतल्यो वाडल्या वास्को की हजारांनी लोकांक आज पुलमाचें दुयेंस जालां कोळशा खातीर. प्रतिमा कुतिनो आड जशी फास्ट एक्शन घेतल्या तशी बाकीच्या केशींनी घेतल्यार बरें जावपाचें म्हूण आम आदमी पार्टी म्हणटा. भाशेन चार्जशीट फायल जालां प्रतिमाचेर, त्या भाशेन जर सगळेच डिपार्ट सगळेच केसींनी पुलिसांनी काम केल्लें जाल्यार खूब बरें जावपाचें, but that is not happening. म्हणून आमी म्हणटा, this is politically motivated. पूण चड वायट दिसता तेजें काँग्रेसवाल्यांनीच बॅकींग केल्लें अशें दिसना. That is something I don't know, कित्याक म्हणून अशें बॅक करिना ते आपल्याच मनशाक, फक्त तिका आंदोलन करपाकूच धाडटा. वास्कोचो वावुरपी विनोद किनयेकारान भिकाऱ्यांक जेवण दिलें. लॉकडावनांत खंय तांचेरूय लक्ष दिवंक जाय. लास्ट टायम लॉकडावन जालो तेन्ना सगळ्या लोकांनी हेल्प केलें, रेस्टॉरंटवाल्यांनी, बिजनसमॅनांनी, सगळ्यांनी हेल्प केलें. एक आम आदमीन सुद्दां तांकां, जनरल लोकांनी सुद्दां तांकां हेल्प केलें. हे बसताचे भिकारी म्हणूंक शकना, एक परिस्थिती वायट येयल्ल्या कारणान तेंची तशी हालत जाला. सो तांकां सगळ्यांनी हेल्प केल्लें. सो आतां हे दोन लॉकडावन बॅक टू बॅक जाले, पयलो आनी हो दुसरो. सो हे लॉकडावनान तांकां खंय कोण विचारले अशें तुमी? लोक पयलीं म्हणटा की लॉकडावन आहा, मागीर लॉकडावन करा म्हणटा आनी मागीर लॉकडावनाचें उल्लंघन करता. सो तेचोय लोकांनी एक तेंचेर एक खंय तरी आपले उतार पाळून दवरपाची गरज आहा. ह्या वर्सा वास्को सप्ता जावचो ना. देवाची तितले पुरती पुजा जातली. लोकांनी येवचें न्ही म्हूण वाठारांत बॅरिकेड्स घाल्यात. लोकांक पुजेचे, देवाचे ऑनलायन दर्शनाची वेवस्था केल्या. मस्ती सुद्दां चार लोकां भितर आरती करून, ओन्ली चारूच जाण आसतले भितर आनी तितल्या भितरूच ती जातली. कोणाकूच भितर सोडलें वचचें ना. कोणूय जरी आयलो जाल्यार कोणाकूच अलाव केलो वचचें ना. बाकीच्या पब्लिकांक ह्या वर्सा अलावड आसचें ना देवळान येवपाक. तशेंच आमी एरेंजमेंट केल्लेलें आसा की देवळाच्या सरावंडींग एरियेन बॅरिकेड्स केल्लेले आसा, जे axis bank, Vasco clinic, supreme hotel, तशेंच आंध्रा बँक, वेरेकर हॉस्पिटल ह्या जाग्याचेर बॅरिकेडींग आसतली. आनी 26 आनी 27 ह्या 2 दिसा ट्राफीक वेहिकल्स किंवा पब्लिकाचो ते हेतूर मुवमेंट आसचो ना. की सप्तक जावचें ना, ताका लागून तेंच्यांनी तयारी करची न्हू वास्कोन येवपाची. तशेंच हांव आमच्या वास्कोकारांक तशेंच फूल गोंयकारांक उलो मारता आनी सांगूंक सोदता की हे फावट सप्तक आमी थोडक्यात करूंक सोदतात. Bureau report, prudent.